मराठी अकादमीच्या कर्मचाऱ्यांक फाटले 5 महिने जाले पगार पडूंक ना। अकादमीचे कारभाराची चौकशी करपाक नेमिल्ले समितीचो अध्यक्ष विष्णू वाघ म्हणटा सरकारान अकादमी ताब्यात घेवची। कारभाराचेर जाप दिवपा खातीर चौकशी समितीन अकादमीक दिल्लो प्राझ सोंपल्यार म्हयने जाले, अजून जाप ना। कारभार दुबावीत आशिल्ल्यान अकादमीचे अनुदान बंद केला अशें विष्णू म्हणटा। मात कर्मचाऱ्यांक पगार घालूंक नाशिल्ल्यान राजभास संचालनालया वरवीं अकादमीक अनुदान दिवचे अशें विष्णून सुचयला। मराठी अकादमीक सरकार वर्सुकी अनुदान दिता। हे अनुदानाचो विलो जाय तसो लागना अश्यो कितल्योश्योच कागाळी आयिल्ल्यान सरकारान आमदार विष्णू वाघाचे अध्यक्षते खाला चौकशी समिती नेमिल्ली। समितीन कांय म्हयन्या फाटीं अकादमीचे पर्वरेचे मुखेल कार्यालयाचे इन्स्पेक्शन करून कारभाराचो प्राथमीक रिपोर्ट दिल्लो। चौकशी चालू आशिल्ल्यान अकादमीचे अनुदान सरकारान बंद केला म्हूण अकादमीन कर्मचाऱ्यांक पगार घालूंक ना। थंय 7 कर्मचारी आसात। सरकारकडे आपला प्रयत्न चालू आहे। त्यांच्याकडून जे उत्तर आपल्याला प्रश्न आले त्याला उत्तरही दिलेलं आहे आणि सरकारकडे मागणी आपण जवळजवळ 3-4 पत्र तरी सरकारकडे गेलेले आहेत की अनुदान तुम्ही द्या, अकादमीचे मराठीचे सगळे कार्यक्रम करता येईल आणि अकादमीच्या कर्मचाऱ्यांचा जो पगार अडून राहिलेला आहे तो त्यावेळी देण्यात येईल। तर अजूनपर्यंत सरकारकडून काही त्याच्यानंतर उत्तर नाही आलं। सरकारकडून मराठीवरती अन्याय होतो का म्हणतो का। मी जर गेल्या वर्षाचं आर्थिक वर्ष पाहिलं देवनागरी कोकणी दालगात कोकणी अकादमीलाही त्यांनी अनुदान दिलेलं आहे, देवनागरी कोकणीलाही दिलेलं आहे आणि मराठीला मला नाही वाटत कुठल्याही संस्थांना अनुदान दिलेलं आहे। मराठीलाच अनुदान गेले वर्षभर सरकारकडून नाही मिळालं। अकादमीचो आर्थिक आणि प्रशासकीय कारभार सारको चलना म्हूण निष्कर्षीय समितीन काडिल्लो। चौकशी समितीचो अध्यक्ष विष्णू वाघ म्हणटा चौकशी समितीक अकादमी कडच्यान कांयच जाप येवंक ना। आता सरकारनं खरं म्हणजे पावलं उचलायला पाहिजेत। मराठी अकादमीच्या कर्मचाऱ्यांबद्दल आम्हाला पूर्ण सहानुभूती आहे आणि त्यांचंही खूप नुकसान होत आहे या ओढाताणीत। पण त्याला एक उपाय म्हणजे अकादमीने अजूनही जे प्रश्न आम्ही उपस्थित केले होते त्यांना उत्तरं दिलेली नाहीत, ती त्यांनी लवकर दिली पाहिजे। आम्ही दिलेली 1 महिन्याची मुदतही संपली आहे, त्यामुळे सरकारनं ताबडतोब ही अकादमी आपल्या ताब्यात घ्यायला पाहिजे। मराठी अकादमीसाठी थांबायची गरज नाही। राजभाषा संचालक स्वतः ही इश्युइंग ऑथॉरिटी, त्यामुळे ते स्वतः डिस्बर्सिंग ऑफिसर बनून डायरेक्टली कर्मचाऱ्यांना पगार दे ज्या स्केलमध्ये आहे तो आज, आणि नंतर मग त्यांना वेगळी स्केल लावता येईल। चौकशी खंय पावली आणि ताचो निष्कर्ष कितें आयलो तरी फाटले कितलेशेच महिने मराठी अकादमीचे काम अनुदान नाशिल्ल्यान बंद पडला। पगारूय नाशिल्ल्यान कर्मचारी येवन फक्त खुर्च्यो तापोवन वतात इतले खरें। पणजेच्यान रिपोर्टर महेश गाडी, म्हापशेच्यान श्याम सुंदर फट्टे आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी प्रुडंटा खातीर। भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार म्हणटा सरकारी हॉस्पिटलांतल्यो नर्सी कामांक आंग मारतात। ट्रेंड नर्स असोसिएशन ऑफ इंडियान बुधवारा बांबोळे जागतीक नर्स दीस मनयलो। क्लोजिंग द गॅप्स मिलेनियम डेव्हलपमेंट गोल्स ही तांची हे वर्साची संकल्पना। नर्सीचे काम सोडून लिवांचेर चड लक्ष, तांची कामाची चिकाटी वाडपाक जाय असो उलो कार्यावळीचो मुखेल सोयरो लक्ष्मीकांत पार्सेकारान मारलो। None of you have reached here by accident. प्रत्येक जणान ठरयलें समाजा खातीर, गरजवंता खातीर, डाऊन ट्रॉडना खातीर, दुःखात असणाऱ्या खातीर, कष्टात असणाऱ्या खातीर, पीडिता खातीर आपण वावरतले। Many of the members in this fraternity making the misuse of this. They proceed on EOL, go abroad. If this is the case, Madam Florence Nightingale cannot be our ideal. After taking over as Health Minister, we have been sincerely working, sincerely trying, sincerely attempting to improve this health sector. कित्याक हे improve करप जाल्यार सामान्यांतल्या सामान्य असणारे पीडा, दुःख, खास करून गरीब लोकांक पर्यंत सगळ्यो सुविधा आरोग्य विषयक पावच्यो। फोंडेचे मिड डे मील स्कॅमाचे तांदळाचे स्कॅमाची केस आता क्रायम ब्रांचीन घेतल्या। 6 महिने फाटीं कुर्टी एके गुदावान मिड डे मिलाचो तांदूळ सापडले उपरांत प्रकरण उक्ताडार आयिल्लें। जप्त केल्ल्या म्हालाचो आनी गुदावाचो बुधवारा क्रायम ब्रांचीन पंचनामा केलो आनी म्हाल नागरी पुरवण खात्याच्या सुवादीन केलो। हे केशीन मिड डे मील येवजण चलोवपी कांय आप मजत गटांची चौकशी जाल्या, मात आरोपी थारावप पुलिसांक अजूनय शक्य जावंक ना।
मिड डे मिलाचो तांदूळ भायल्या भायर मार्केटांत विकपाची फोणेची केस उप अधीक्षक दिनराज गोवेकारा कडल्यान क्रायम ब्रांचीन तपासपाक घेतल्या. पोरूं 2 नोव्हेंबराक फोणेचो पुलीस निरीक्षक सागर एकोसकारान एके गुदावाचेर धाड घालून ट्रक भर तांदूळ जप्त केल्लो. 6 म्हयन्या उपरांत क्रायम ब्रांचीन आतां गुदावाचो आनी जप्त केल्ल्या मालाचो परत पंचनामो करून केस तपासपाक घेतल्या. जप्त केल्ल्या तांदळाच्या ट्रकांतल्यान बुधवारा 358 चाक तांदूळ तपासून तो नागरी पुरवण खात्याच्या गुदावांत धाडलो. अतिरिक्त जिल्लोधिकाऱ्याक दिल्ल्या आदेशा प्रमाण ही केस क्रायम ब्रांचीन तपासपाक घेतल्या. क्रायम ब्रांचीचो पुलीस निरीक्षक निळू रावत देसाय आनी ताचे टिमीन बुधवारा पंचनामो आनी चवकशी केली. फाटले 6 म्हयने केस फुडेंच गेली ना. आतां ह्या फुडें तिचें कितें जातलें तें क्रायम ब्रांचीचे हाताक बुधवाराक कितें लागलां ताचेर आसतलें. फोणेच्यान आमचो खबरांकार विवेक प्रभू. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.